सद्याक आसा गुडे भूमिपुरुष देवळा कडेन मातशें वयर एक हें शार्प टर्न आसा सारकें. शार्प म्हळ्यार लगभग झॅड टर्न म्हळ्यार कोता येता आनी थंय वर राती 2 पळय हेजे आंगार कोण तरी आयलो आनी तेणी गाडी भायर घेतली, ती सामकी भायर गेली आनी मुखार एक ट्रेलर येतलो. ट्रेलरार मुकून ते पळय हें डॅमेज जाला आनीक तेवटेन पुराय काबार जाला गाडी. असले हे अपघात घडत रावता. पळोवपाक गेल्यार इतलो डेंजर जाल्लो आसा रोड. आतां वाहन रस्त्याचेर इतले चलता न्ही, त्या प्रमाणे म्हाका दिसता रस्ते रुंद करपाक जाय. तरी पूण कोणाचेर लक्ष ना. आमी बॉब मारता, न्यूज करता, पूण कोण कांय लक्ष घेना. इलेक्शनाच्या टायमार प्रत्येक इलेक्शन येता पळय तेन्ना ह्या रस्त्याचे सर्वे जाता आनी कितलेशे हजार कोटी पास जाल्यात. आतां हो 4 लेन हायवे जाता म्हणटा, पूण केन्ना तें जायना. प्रत्येक 5-5 वर्सांनी हें चलता. हाचे बद्दल कितें सांगना? पळोवपाक गेल्यार हांव अधिकारी आसा खास करून PWD तेणें आतां पळोवपाक जाय. ह्या वर्सार कमीत कमीत कितलेशे लोक मेला, प्लस हेंय हो कितलें डेंजर. आनी आतां हें झॅड टर्न आसा. असो तर तुमी शॉर्टकट असो कातरून हो तर रोड करीत ही वॉल्कां कमी जातली आनी एक्सिडेंट जावपाचें कमी जातलें. जाल्यार हे इंजिनियर जे आमी इंजिनियर न्यूज केल्ले आसा, इंजिनियर न्यूज करून पळय तांकां दवरले आसात, ते कितें करता? म्हाजो प्रश्न तांकां एकूच, तुमकां तुमचें लक्ष हाचेर ह्या रोडार वचना. ते म्हणटात आमकां सगळें खबर आसा, आमी सर्वे करून फायली वयर धाडल्यात, पूण फायल्यो थंयच उरतात. कारण फायनान्स प्रॉब्लम, बाकीचे प्रॉब्लम आनी ताका लागून फायली पास जावन येना म्हण. ते आमच्या हातान ना, ते मिनिस्टर लेवलाचेर आसा. जाल्यार तुमकां हाचे बद्दल कितें दिसता? हय, PWD मिनिस्टर जो आसा न्ही तेणें हें लक्षांत घेवचें. कारण ही आतां राष्ट्रीय राजमार्ग हो. ह्या राष्ट्रीय राजमार्गार असले अपघात कितल्याच घडटा, पूण तुमच्या लक्षांत कितें वचना काय म्हणटा. आनी ह्यो ज्यो फायली तुमी ज्यो समज पेंडींग दवरले आनी जाता तुमी क्लियर करच्यो आनी तांकां तुमी राहा दिवचे आनी हे रस्ते जाता तितले बेगीन रुंद करचे. गोंय आतां क्रायमान आनी एक्सिडेंटांत नंबर 1 पावला. गोंय आमचें ल्हान, पूण क्रायम जे वाडल्यात, एक्सिडेंट जे वाडल्यात, जाल्यार बाकीच्या स्टेटीक फाटी घालपाक आमकां आनीक व्हडलोसो वेळ लागचो ना. प्रत्येक फाटी इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना करमलघाट टू काणकोण हो हायवे 4 लेन जाता म्हूण ताजी सर्वे जाता, सगळ्या कडेन फातर घाल्यो वता आनीक डेवलॉपमेंट जाता. डबल इंजीन सरकार, डबल रोड जाता, आमकां वोट दियात म्हूण आमकां सांगलें वता. पूण जेन्ना इलेक्शन जालें की 5 वर्सां हाची खबरूच ना. आनी तोच प्रकार आमच्या काणकोणाक घडला. आयज काणकोणाक रोड सारके नात, उदक ना, ऑफिसां आसात पूण ऑफिसान जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसात, अधिकारी आसात, ते कामाक येवप ना. आनी हे काणकोण राम भरोसे जाल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंटाचो सिलसिला जावं बाकीची कामां करपाची चालू आसात. पूण जर हाजे बद्दल आवाज उठयत जाल्यार काही लोकां घरा कडेन लोकांक धांडिल्ली वता की रिपोर्टरांक सुद्दां धमकी दिवपाचें कार्य आतां चालू जालां. आनी जर खंय तरी रिपोर्ट दाखयत जाल्यार रिपोर्टरांक सुद्दां आतां मातसो जिवाक भंय जावपाक लागला. आयज गुळ्यांक अशेंच जालें की हो नुस्त्याचो ट्रक कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवपाक येतालो आनी केन्ना मुखाल्यान ताच्या आंगार कोण तरी आयलो म्हूण ताणी गाडी मातशी सायडीक घेतिल्ली आनी रस्तो अरूंद आशिल्ल्या कारणान ताणें सायडीक धडक मारली आनी मुखाल्यान वतल्या गाडयेक ताणें फाटल्यान धप्को दिलो आनी हेजेर एक्सिडेंट जालो. पूण हांगा कोणालेच पडिल्लें ना. कारण एक्सिडेंट जालो की बाकीच्या ऑथॉरिटी खंय तरी पंचनामा करपाक पडटा. पंचनामा केले की गव्हर्मेंटाक आक्षेप मेळटात आनी बाकीच्यो कारवाई सुरू जाल्यो की गॅरेजीन गाडी गेली, गॅरेजीची बिल्लां वाडटात, GSTंतल्यान पयशे मेळटा आनी जो गाडी मारता ताका मोठो प्रॉब्लम जाता. ताका लागून गोंयच्या लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जाता तितले बेगीन हो रस्तो रुंद करचो आनी लोकांक राहत दिवची.